हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर. गोंयान आतां सध्या मेजर दोन इशू चालू आसा. सावड्डे मिराबाग हांगा बंदारा येता म्हणून गांवचे लोक तेचो निशेध करता आनी लोक प्रोटेस्टाक बसले. आनी त्या प्रोटेस्टाक बायलां सुद्दां आहा, जाणटी बायलां आसा, जाणटे दादले आसा आनी ते डिमांड करता की आमकां हो बंदारा गोंय आमच्या गांवांत नाका म्हणून. आनी तेचे इफेक्ट कितें जातले ते सगळे तेंच्यांनी सांगले. आतां जेन्ना येदें मोठें आंदोलन जाता त्या टायमार सरकाराचें आनी चीफ मिनिस्टराचें कर्तव्य जाता तांकां एड्रेस करप. एक तरी तूं तांकां वचोन मेळ, नाजाल्यार तुजें डेलिगेशन तरी धाड कितें, आनी तूं कित्याक बांदता तो तांकां सांग आनी तांकां कित्याक नाका तो तांकां विचार. मागीर ते लोक स्पश्टीकरण तुका दितले, बाबा आमकां कित्याक नाका तो कितें. तेंच्यांनी सगळे जगाक सांगलेलें आसा. आनी तुमचे कान कित्याक फुटले न्हू सरकाराचे आनी सरकारान बसलेले मंत्र्यांचे आनी ते डिपार्टमेंट आहा WRD न्हू, तुमचे कान कित्याक फुटले आनी दोळे कित्याक फुटले न्हू ते कळना. आतां दुसरो मेजर इशू आहा कसिनोचो. आतां जो कसिनो तुमी आतां मांडवीन व्हडलो कसिनो हाडपाक सोदता तेचेर निशेध जाता. पणजेकर ताका ओपोज करता आनी ओपोज करूंकूच जाय. कित्याक आयज मांडवी न्हंयेन आयज ज्या पद्दतीन घाण मारता, बुरसो वास येता सेवेजीचो, कितें सोंसपाक जायना, कळ्ळें तुका, म्हणून लोक आयज ओपोज करता. हे दोन मेजर इश्यूज आहा आनी हे इश्यूज सरकारान, गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान सॉल्व करपाची गरज आसा. पूण ना, तो इंट्रस्टेड ना. तो खंय गेला? तो गेला आतां दुबय कित्याक गेला? फॉर्म्युला 1 ते सर्कीट पळोवपाक, फॉर्म्युला 1 ट्रॅक कसो आसता तो पळोवपाक. अरे सर, म्हाका एक सांग, UP नोयडा हांगासर फॉर्म्युला 1 ट्रॅक आसा आनी तेचेर एकूच रेस जाल्या आनी इतले कितले कोटी मोडून तो ट्रॅक बांदलेलो. आतां तूं म्हणटा तेच इन्फ्रास्ट्रक्चर खंय आपूण हांगा गोंयान करतलो खंय. आनी पयर जो फॉर्म्युला 4 जालो न्हू, तो सक्सेसफूल इव्हेंट जालो खंय. कितले कोटी जोडले रे सरकारान? कितके कोटी जोडले सरकारान? कितले कोटी जोडले? आमी आयकल्या तुमी तांकां पयशे दिले म्हणून मरे उलटे. आयज कितलेशे लोक आपल्या पेमेंटाक रावले, हे सरकाराचो पेमेंट येतलो म्हणून. कितलेशे स्पोर्ट्स पर्सन नॅशनलाक गेल्ले, इंटरनॅशनलाक गेल्ले, कितें कितलेशे मोटोक्रॉस रायडर्स आहा तांकां पयशे येवपाचे आहा सरकाराचे. पूण आयज तांकां सगळ्यांक फाटीं दवरून तुमी हे आतां एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवाचे अंडर हे इव्हेंट करता, जे स्पोर्ट्स अथॉरिटीचे अंडर जावपाक जाय आसलेले. म्हटल्यार तुमी कितले बुद्धीचे पळया. म्हटल्यार तुमकां फायदो आहा भितून? तुमकां कितें कमिशन मेळटलें? कितें तुमकां कमिशन मेळटलें म्हणून करता कशें दिसता तुमी? नाजाल्यार तुमी म्हाका एक सांग, आयज जे स्पोर्ट्स विलुप्त जावपाच्या वाटेचेर आहा, काबार जावपाच्या वाटेचेर आहा, ते स्पोर्ट्स कित्याक प्रमोट करिनात रे तुमी? कितें आनी आयज जे लोक खेळटा, जे भुरगे न्यू जनरेशन जी भुरगीं खेळटा तांकां प्रमोट करा मरे. फॉर्म्युला 4 कितले ड्रायव्हर गोंयान आसा. अमोल सातोस्कर हो एक बरो रेसर, ताकाच तुमकां पयशे दिवंक जायना मरे. अमोल सातोस्करान कितलेशे प्लेसीस मारले, कितें आनी तो जिखून येतकूच एअरपोर्टार सुद्दां तुमचे कोण मनीस नासता ताका रिसीव करपाक ते ट्रॉफी बरोबर. कितें ही तुमची सत्य परिस्थिती मरे. आयज अमोल सातोस्कर ahल्या रेसरांक प्रमोशन मेळना आनी तुमी प्रमोट खंयचे करता? भायले तमिळनाडूचे ते गाडी हाडून प्रमोट करता. एंटरटेनमेंट हें, तो स्पोर्ट्स म्हणूंक शकना आमी. कोण जिखलो कोण हारलो खबरूच ना, कितलो लोक येयल्लो कोणाक कांयच खबर ना, कळ्ळें तुका, कितें. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हे स्पोर्ट्स आनी हे नाचे करचे पेक्षा जे एक्झिस्टींग स्पोर्ट्स आहा न्हू तांकां कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, जे नॅशनल प्लेयरांक कितें बाबा जाय, कितें फंड्स जाय, फंड शॉर्ट पडटा ते दिया मरे. आयज बरे बरे एथलीट नॅशनलाक वचून प्लेसीस काडटा तांकां तुमी जॉब दिवंक शकना. कितें जॉब दिवंक शकना. इंटरनॅशनल प्लेयर NIS कोचीस रावल्यात जॉबा खातीर, ते तुमचे कडेन दिवपाक जायना. आनी वचोन दुबय नाचे, हे दुबय वचोन तूं आतां तो ट्रॅक गोंयान बांदूंक सोदतलो म्हटल्यार परत तूं म्हणटलो कितें 20 लाख स्क्वेअर मिटर जावो म्हणून जागो, परत आनी किल्लेस. म्हटल्यार तो दुबय जो गेला न्हू तो किल्लेस करपाक गेला, किल्लेस गोंयान हाडपाक गेला तूं. जो UPन ट्रॅक बांदलेलो न्हू नोयडा, तो सक्सेसफूल जावंक ना मरे, फेल जावंक ना. एकूच रेस जाल्या आनी FIA परमिशन दिना खंय तेचेर रेस करपाक, कित्याक तें आमकां खबर ना. मागीर जे खरे रेसी जावंक जाय न्हू ते असल्या ट्रॅकांचेर जावपाक जाय, जे इंटरनॅशनल ट्रॅक बांदल्यात न्हू तेचेर जावपाक जाय. UPन बांदलेलो ट्रॅक जर फेल जालो जाल्यार तूं गोंयान आनी ती रेसींचो ट्रॅक कित्याक हाडपाक सोदता रे बाबा? आनी कितें तरी नयें कर मरे आनी बरें कर मरे, आनी लोकांक जाय तें कर मरे. लोकांक नाका, लोक ओपोज करता ते गोश्टी कित्याक हाडून ते लोकांक फोंडांत घालूंक सोदता? आयज मिराबागच्या लोकांक खरें म्हटल्यार तुमी एड्रेस करपाक जाय, तो इशू सॉल्व करपाक जाय. तुमी इशू क्रिएट करतात आनी पळयतात, इशू क्रिएट करून पळयता, सॉल्व करा मरे. आयज गोंयान वयता थंयसर इशूच इशू आहा आनी तुमी दुबय आनी मागीर भायर फॉरेन कंट्रीनी भोंवतले. हें बरें तुमचें. आनी हें आमी विचारीत जाल्यार आमी डाकू मागीर हें विचारीत जाल्यार.
कितें सो मातसो लक्ष दवर आनी नाका त्या गोश्टींचेर पयशे मोडू नाका कळ्ळें तुका खुबशे लोकांक ईच एंड एवरी डे तुमचे इव्हेंट मरे ईच एंड एवरी डे इव्हेंट आनी हांगा लोक लायटीची वाडलेली बिलां भरतात बिलां वाडया नळाची बिलां वाडया हें वाडया तें वाडया म्हारगाय करा आनी आमचे कडल्यान ते पयशे काडा आनी तुमी नाचे करा आनी तुमची बोल्सां भरा कितें आयज लायटीच्या बिलां खातीर सुद्दां लोक तकलेर हात मारता ते स्मार्ट मिटर घालतले म्हणून लोक तकलेर हात मारता हेचो विचार करिनात कितें दुबय गेलो खंय आतां सीएम ट्रॅक पळोवपाक युपीक गेलो जाल्यार हांगासर तुका पळोवंक मेळटलो ट्रॅक कसो आसता तो कितें सो म्हाका आतां सद्या जे थोडे लोक आहात ते म्हाका हे थोमणे मारतले वो सदांच ओपोज करता म्हणून ओपोज करिना हांवें तुमकां टॅक्निकल सांगलां आनी जें कितें सत्य आहा तें सांगलां कळ्ळें तुका कित्याक सांग आपले मरे हातरून पळोवन पांय पसरूंक जाय तुमी रिणान आहा 30,000 कोटीच्या वयर अशें आयकलां आमी ते रीण पयलीं फारीक करा आनीक रिणाचे दोंगर करून दवरूं नाका आनी तुमी फुडें येतले म्हणून पयलीं कितें गॅरंटी आहा रे येयले जाल्यार बाबा ते मागीर तुमचे आहात न्हू सेटींग कितें रे सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज हे नाचे बंद करपाची गरज आसा आनी जे सिरियस इश्यूज आहा ते पयलीं सॉल्व करपाची गरज आसा आनी मागीर मरे तुमचे कितें नाचे आहा ते करा कळ्ळें तुका कितें आहा आयज लोक वगी रावला म्हणून तुमचें फावलां देव बरें करूं